दिवचल तालुक्यातल्या कांय वाठारांनी नळावरवीं खदूळ उदका पुरवण जाता असो दावो आदले नगराध्यक्ष राजेश सावळ आनी हेरांनी केला। पावसाळ्या पयलीं उदकाच्यो टांकयो नितळ करात अशी मागणी करपी निवेदनय भौशीक बांदकाम खात्याच्या दिवचल विभागाक दिला। शुद्ध आनी नितळ उदक मेळप हो दर एकल्याचो हक्क आसा, मात उदक सांठोवपी टांकयो नितळ करपा कडेन संबंदीत खात्याची आडनदर जाता। देखून चडशा वाठारांत घरगुती नळावरवीं खदूळ उदकाची पुरवण जाता असो राजेश सावळ हांणी दावो केला। बिचोले डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर सप्लाय एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आम्ही एक निवेदन हांगा दिल्लेले आसा इन रिगार्ड्स टू क्लिनिंग ऑफ सेंट्रलाइज वॉटर टँक इन कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड तालुका। आम्ही पळयलां 2 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी स्वता सत्तेर आशिल्ले, चेअरपर्सन म्हणून आमी काम केलां तेन्ना आमी ह्यो टांकयो क्लीन केल्ल्यो। एज अ रिजल्ट साखळेच्या लोकांक क्लीन आनी अनइंटरप्टेड उदक सप्लाय 2 वर्सां पर्यंत मेळ्ळें। आता परत आमकां खंय तरी कानार पडटा की समवेर तरी वॉटर रिस्ट्रिक्शन आनी मातशें तांबडेशें उदक येता आनी अनक्लीन उदक येता। म्हणून आमी एक निवेदन एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराक दिल्लेलें आसा की सेंट्रलाइज टँक्स ज्यो तालुक्यान किंवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून साखळेन आमी बिलोंग करता, पण आमी हें निवेदन कित्याक दिलां तर ह्यो मनसून अरायज जाता 2 म्हयने उरला, सो मनसुना पयलीं तांच्यांनी ह्यो टांकयो क्लीन करच्यो आनी जो हक्क आसा गोंयकारांचो, साखळेकारांचो, आमच्या तालुक्याच्या लोकांचो तांकां क्लीन उदक सप्लाय मेळचें। आमी पळयता हे हांगा ई ऑफिस आसा ज्यांच्यांनी एक्वागार्ड लायला। गव्हर्मेंटान हर घर जल म्हटलां तशें हर घर एक्वागार्डूय दितले काय कितें? हें क्लीन उदक हांकां स्वता मेळना म्हणून तांच्यांनी एक्वागार्ड लायला। ही परिस्थिती हेच्या फुडें प्रत्येकाच्या घरान जातली काय कितें? आता प्रश्न चिन्ह येता, ही जर परिस्थिती जावपाची आसा जाल्यार हे फुकट मेळटले काय गव्हर्मेंट दिवपाचो आसा? हें अरायज जावचें न्हू आनी क्लीन वॉटर सप्लाय प्रत्येक गोंयकारांक मेळचें ह्या नात्यान आमी एक रिक्वेस्ट डिपार्टमेंटाक केलेलो की ह्यो ज्यो 2 म्हयने आसा बिफोर मनसून तेन्ना ह्यो क्लीन टांकयो करच्यो आनी गोंयकारांक एक क्लीन उदक स्वच्छ उदक मेळचें। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत।